पडटा हात निवळ करते परच्या पावसार सगळे हांगा कचरो भायर सरला. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. सो आयज आसा संडे आनी 7:30 जाल्ली आसा आनी आयज न्हू आमगे जॅकफ्रूट चिप्स करता. सो जॅकफ्रूट चिप्स आमगे त्या घरा कडेन करतली, ओल्ड हावस हांगा कुळागरान. सो आतां आमी वयता अयांश आनी हांव, आमगेली उरलेली फॅमिली तेवटेन पावल्ली आसा. वदळ गेली 6:30 सुमार आनी अयांश आनी हांव आतां वयता. चपाती बिपाती खाली आमी आनी अयांशान एकूच चपाती खाल्या, एक चपाती तेगेली घेतल्या हांवें पार्सल. सो थंय खावनी सुशेगाद आनी खूब टायम जातलो करता म्हटल्यार दनपार मागीर जेवणाक येतली आमी हांगा. आदोळी घेतल्या एक म्हाका लागून, एक आदोळी येयल्या दिसता ऑलरेडी. सो आयज तुमकां हांव प्रोसिजर दाखयता. आतां पळोवया खंय पर्यंत पावला तो, म्हटल्यार इतलें काय रोखडें जावचें ना, पणसुलाक कट करता आसतलें. आतां सद्या मागीर निवळ करपाची बीन आसता. सो प्रोसिजर दाखयता तुमकां कशें करता, कितें करता तें. सो ब्लॉग कंटिन्यू पळया. आनी काय हो पळया हें फाटल्यान बसयला कोण बसपा ना. पळया काल हांगा न्हू इनॉग्रेशन जाला ह्या रस्त्याचें. हें पळय आनी हांगा पळया माड कसो पडला तो सरयांचेर उरला फारवोन. तो माड पळय हांगा हुमटोन पडला, राती बीन आसतलो. हे पळय हांगा सरयांचेर पडलो कसो फारवला हांगा. वाट चलता आतां घरा कडेन वचपा. घरा कडेन आसल्यार सकाळ फुडें सगळें काम चालू जाता आमचें. हें बीन करपाक, निवळ बीन करपाक घरें बीन. तितूंतल्या तितून आमची च्या बीन पिवन जाता आनी हांगा आतां च्या बीन पिवन येवचें पडलें आमकां. आनी हांगा काम चालू जालें आसतलें अर्दें. पळोवया कितलो टायम जाता तो आयज. थंय वाजलें दो फाल्यां या. आतां टायम ना, आतां काम करपा येयलें आमी. फाल्यां परत येवया मागीर. टोटेन वयता, टोटेन चल योटेन चल. खंय रे योटेन चल मरे असो. पळया हांगा पणजुला लोक जालें सुद्दां हांगा. आनी हें पळय आमचें घर हांगा. चल रे हें पळय हांगा वयर मेळयलें एक बारीकशें. चलो चल रे.
देखो करा पळय हांगा पणसूल सकयल आसा तें एक काडलें दिसता 2 जाल्ली तें दिसता थंय आनी इतली पणसूल उरल्या आनी चल हालत पळया गायज म्हाजी जाम जालें आंग बीन दुखता सामकें बसून सकाळीं आमी 7:30 गेल्लीं दिसता 7:30 गेल्लीं आनी आतां जाल्यार 5:30 सो आमी जेवण बीन कांय हाडूं नाशिल्लें माय जी आसा ती घेवन येयल्ली डबे जेवणाचे सो तेंच आमी इल्लें जेवलीं कित्याक खूब उरलें चड उरलें घरा तळपाचें सो आजुनूय चालू आसा आतां म्हाका तेवटेन धाडला उजो बिजो घालपा आसा आमकां न्हांवपाचें बीन आसा न्हू तेका लागून आमी भायर सरली अयेंश हांव ती आजुनूय तळटा थंय बसून सो 1 आनी 2 ना ती पणसुलां आशिल्लीं 7-8 कितलीं सो ते बारीक करता खूब काम आसता आनी म्हाका व्हिडियो काडपाक टायमूच मेळना कित्याक बसलेलें न्हू हांव अयेंशाक सांगलें अयेंशान मातशें मदीं काडल्या तेच क्लिप घातलें हांवें ते निवळ करता फोडले म्हणटकीर निवळ करपाचें आसता तेंची चार निवळ करपाची आसता मागीर ते सुरयेन नाल्यार कित्यान हातीन सुद्दां पोटान सुद्दां कट करपाक मेळटा कट केलें म्हणटकीर मागीर पयलीं सगळें कट करून निवळ करून घेवपाचें चार बीन बियो काडपाच्यो भिकणां आनी मागीर ते बारीक करपाचे चिप्स ते जेन्ना तुमी कितले आतां इतले सुमार घातले तेलान कितले तुमची क्वॉन्टिटी कितली आसा आयदनाचेर डिपेंड सो घातले म्हणटकीर तेजे पयलीं आनी एक काडपाचें आनी तांकां मीठ लावन दवरपाचें चड मीठ लावप ना मातशें लावप कित्याक नाल्यार तें उदक सुट्टा तांकां सो मातशी क्रिस्पीनेस येता मीठ लायलें म्हणटकीर आनी आवळोन येता अशें करून थोडें जावना आतां बेजार येयला हांवें पळय बॅग घेवन येयलां आदोळी घेवन येयलां हांव व्हेल्ली ती आदोळी आनी अयेंशा ही पळय फ्रुटी मेळ्ळी डाडा मेळ्ळा तेजो वाटेर आमकां चल रे जळारी फोडटा हांगा कितें जालें यो पळया गायज म्हाजी 2 जळारी बसल्या कश्यो ही पळया मारून उडयली देव मरे वाटेर चुक्यान गेल्या पुरो जालें तूं आनी मदीं देव कसो कितें ब्रेक मारता तो कितें करता येता काय ना हांगा गायज पावली आमी घरा आनी लिटरली जाम जाला हांव आनी ती सगळी फॅमिली आमची तेवटेन आसा त्या घरा कडेन अजून येवना अजून जावना तांकां काळोख जातलो सो दिसता म्हाका कित्याक ते बारीक करपाक व्हडलो टायम लागना तळपाक टायम लागता तळपाक ते आनी न्हू ते एक पणसाचे आमी एकूच पणसाचे करताली ह्या फावट दुसऱ्या पणसाचे कोणा खंयचे तरी हाडलेले सो तेका लागून ते मातशे मोव पडले सो ते अर्दे दवरले अर्दे चिरून दवरल्याक कितें केलां आतां उरलेले खंय सालां घालतली उरलेले पणसाचे जे बारीक करून दवरले जी आनी खूब पाशी आसा हें करपाक एक दोन पणसाचे व्हडलेशें कांय लागना फक्त न्हू तेलान घालचे पयलीं जे मीठ लायता तें सारकें लागपाक जाय आनी चड हें जावपाक जायना अशें उदक कशें जावपाक जायना मीठ लायलें म्हणल्यार रोखडेंच मातशें मीठ उडोवपाचें मातशें क्रिस्पीनेस येवपा सारकें आनी रोखडेंच मागीर तेलान घालपाचें मागीर ते बरें क्रिस्पी जाता आनी आमी करता पळय इतलें क्रिस्पी जाता न्हू भरपूर टेस्टी लागता सामकें मनीस कोण ना जालो अयेंशाक हांवें सांगलेलें अयेंश आयकत ना जालो म्हाजे मोबायल घेवन बसलेलो मातशें काड रे व्हिडियो म्हटल्यार आयकत ना जालो मागीर आसूं म्हटलें म्हाका ते मदीं थंय उठ बस जायना आदोळेर एकदां बसलें म्हणटकीर परपर उठपाक आनी कमर बीन धरली म्हाजी सामकी बसून सो तितले व्हिडियो काडले मातशें चड न्हू राती केल्लो टोमॅटोचो सार राती न्हू सकाळीं केल्लीच तो सो हो घेवन गेल्लीं आमी आनी हें मुगाचें तोणाक केल्लें तेंवूय येल्लें आनी हांगा आसा काटे सांसव केल्लें पळोवया कितलें जावन केन्ना म्हाका न्हिदल्यार पुरो जाला आनी आतां कडी करता बांगड्याची आनी नुस्तें फ्राय करपाक घातलां जाम जाता सारकी केन्ना सामकी कमर अशी पडटा न्हू म्हाजी सांगूं शकना हांव जितले दीस हांवें मजा मारली न्हू तितले आयज काम केलां इतलें काम केलां हांवें सामकें जायना म्हाजे कडेन हांवें सुशेगाद टीवी पळोवपाक बसला फॅन चालू केला आनी दीस कसो वयता तोच कळना पळया काल आमी येयल्लीं हांगा आनी घरे बीन तळून गेलीं आनी आतां रोखडोच परत रात केन्ना जाली केन्ना परत दीस जालो आनी आतां सकाळची 9:30 कितें तरी जालें दिसता आनी आमी परत येयलीं हांगा रुमा मातशें निवळ करता म्हणून हुनीर जाल्या भरपूर सगळें बुरशें करून दवरलां सो आयज म्हटलें निवळ करया रुमा मातशें आनी अयेंश म्हणटा देवळा कडेन या म्हणून सो देवळा कडेन एक पासय मारून पळया चलता अयेंश वाट कोण रे ना
फटाफट रुमान निवळ गेले आणि आता वयता देवळा कडेन पळोवया उदक कितें जालें तें. पयलीं न्हू कुळागरान इतलें थंड आसतालें न्हू. पयलीं आमी रावताले तेन्ना हांव आनी सॉक्स घालून भोंवतालें भितर आनी आतां गरमी जाता सामकी. खूब गरमी जाता. पयलीं भशेन ना आतां वातावरण कुळागरान सुद्दां ना. लोक म्हणटा कुळागरान बरें थंड पूण आतां पयलीं भशेन ना. हें पळया गायज हांगा कितें येयलां तें झाडाचें पाळाक कितें तरी येयलां. चल इतली मजा करतलो धांवनाका. कमी जालें उदक. तो रे तू ये आयांशा ये आयांशा ये चल. आयांशा मराठी उलोवया काय हिंदी उलोवया. यो चल यो वयर या तेवटेन या यो. वाव उदक मोठ्ठें आसा. चेन तुटली रे टी शर्टाची. खबर ना रे. खोडेन या खोडेन. सो थोड्या दिसांनी हांगा वयर चडपा मेळचें ना. सगळो शहरांतलो शेळो. सो आतांच आमी वचोन येता ऊन येता. आयज परचे पावसार सगळे हांगा कचरो भायर सरला. सकयल पावला हांगा आनी उदक मातशें निवळ दिसता. पावस पडलो म्हणटकीर हें सगळें निवळ जातलें. हांगा हें सगळें साबणा उदक हो कचरो सगळो वयल्यान व्हांवून येयला तो. आनी हांगा पळया हांगा बरें हांवें फोटो शूट केलो पूण आतां कांयच करपाक शकना. सगळें बुरशें जालां हांगा. हें सकयल व्हांवून गेलें अर्दें. पारी मेळची वाटेर आता घरा. ही पळया गायज पणसुलां हांगा कितली लागल्या ती. लास्ट इयर हांवें हेजीच येयल्ली विकपाक मार्केटान. लास्ट इयर न्हू हांव पणसुलां भाजयेची पणसुलां कट करून मिन्स हें करून घेवन गेलें गरे घेवन गेल्ले विकपाक मार्केटान. 2-3 बाजाराक गेले दिसता. बुधवार शेनवार बुधवार अशें. सो ह्या वर्सा वचना कित्याक ह्या वर्सा म्हाका खूब जाण वळखता आनी म्हाका लज दिसना. पूण अशी खूब जाणां कित्याक पयर सुद्दां आमी खांडेपार हांगा खंय तें मोल्यां गेल्ली न्हू त्या दिसा बसीन आमकां मिन्स म्हाजे एक सबस्क्रायबर मेळ्ळे. ते म्हाका विचारता तूं व्हिडिओ काडटा न्हू आमी पळयता व्हिडिओ म्हणून. सो म्हाका तें आतां बरेंशें दिसना वचपाक. नाजाल्यार हांव वयतलें आशिल्लें अयांशाक घेवनूच बाजारार. चल चल चल. पणसुलो कसले शेड्डो पळय शेड्डो. खंयचे